रथ म्हणटा तो सामको असो डिफरंट आसा आणि तशेंच आमचो नरकासुरूय मातसो खूब आमी खूब चेंजीस केला आणि तुमकां फायनान्स कोण करता नरकासूर करपा खातीर? चडसो आमचो आमदारच करता. सदां आमकां तेणेंच हेल्प केला 4 वर्सांनी. तोच आमकां चडसो आधार आनी तेगे सगळें नांव निलेश काब्राल. आनी सद्या आमगे पळय फूल कामां बिजी आहा. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्हिडिओ. आयज हांव येयल्लो आसा श्री पुरुषमारू कला मंडळ नरकासूर हेंचो पळोवपाक येयल्लो आसा आणि फूल इन एक्सायटेड आसा कित्याक हेंचो ओन न्यू कितें तरी हायप आसा. सो आतां हांव भितून वचून तुमकां दाखयतलो कशें कितें आसा तें आनी हेंचें मेकींग प्रोसेस सगळें चालू आसा. आतां भितून वचून पळोवया कशें कितें आसा तें. आयज कोंकणीन व्लॉग स्टार्ट केला कित्याक आमचे सगळे गोवन ऑडियन्स कोंकणीन व्लॉग जाय म्हणून हांवें व्लॉग स्टार्ट केला. हां पळया बॉयज सगळे इन फूल स्विंग काम चालू आसा पळया. आमगे पळय फूल कामां बिजी आहा. तुम्ही हांगा पळोवपाक शकता फूल इन स्विंग काम चालू आसा पळया. तेंचे आतां मेकॅनिकल काम पळय हांगा हायड्रोलिक्साचे बी मुवमेंटा खातीर चालू आसा आनी हे बॉयज पळय हांगा आतां वाजोवपाक वचपाचे दिसता ते सगळे रेडी आसा. आतां तुमकां एक हांव तेंचे कडेन एक बायट घेतलो आनी दाखयतलो कशें कितें तेंचो परफॉर्मन्स आसतलो आनी कितें कशें कितें तें पळोवयात. श्री पुरुषमारू कला मंडळ कुर्चरेम नरकासुराची टीम जावन आसा आनी तुमकां आतां हांव क्वेश्चन विचारतलो. तुमच्या नरकासुराक कोण हायप कितें असो आसा? ह्या वर्सा म्हटल्यार नरकासुराक पळोवपाक गेल्यार आमचो रथ म्हणटा तो सामको असो डिफरंट आसा आनी तशेंच आमचो नरकासुरूय मातसो खूब आमी खूब चेंजीस केला आनी ह्या वर्सा रथ आमचो अशें एक वेगळेच कलाकारी आमचो सगळे घेवन आयला आसा. ओके. आनी तुमी खंय खंय कॉम्पिटिशनाक व्हरपाचो नरकासूर? कॉम्पिटिशनाक म्हटल्यार फर्स्ट म्हटल्यार आमचे कुडचड्यार, केप्यां, सांग्यार आनी मडगांव. ओके. आनी तुमकां फायनान्स कोण करता नरकासूर करपा खातीर? चडसो आमचो आमदारच करता. सदां आमकां तेणेंच हेल्प केला 4 वर्सांनी. तोच आमकां चडसो आधार आनी तेगे सगळें नांव निलेश काब्राल. आनी सद्या किती जाय पळय तो फक्त एक आपल्या सांग म्हणटा तुमकां जाय तें तुमी फक्त बील हाडून दियात, जाय तें घेयात, कळ्ळें, तो पे करता. ओके. असो आमदारांनी पळयलो ना, आमकां फूल सपोर्ट आमदाराचो. ओके. तुमी हांगा नरकासूर करपाक कितलेशे मेंबर्स आसता रेग्युलर? 20 जाण आमचे हांगा काम करतात पळय 20-25 जाण आसतात. मागीर वाजोवपी आसता एक 50 जाण. मागीर जे मुवमेंट्स आसता पळय ते मागीर थंय येवन करतात. तुमी अशें नायट बी मारता रातचे? सकाळी 8 येवन दिसता आमी 3 वयतात. ओके. ओके. चालू आसता आमचे सदां डेली चालू आसा. ओके. फूल डे जाला. ओके. आयज चडूच जातलो टायम. ओके. देश तुमचे काम कोण कोण करता अशें डिवायड करून घातला तुम्ही सेपरेटली? सगळे नरकासुराक कितें आसता पळय न्हू हायड्रोलिकाक कितें काम आसता बाबा सिद्धू, हांवें सादीक,
ओके एक रितेश त्यांना तो एक करता. ओके. 4-5 जाण हे फकत हायड्रोलिका काम करता. ओके. लायटीची कितें काम हा ते 4 जाण घेवन बसतात. ओके. गौरीश, श्रुतीन, आमगे विशाल आणि विजय. ओके. तशें आमगे बारीक बारीक कितें अशें करपाचें कितें तशें हे भुरगे खूब जाण सगळें काम करतात. सगळ्यांक वेगवेगळें काम केले कडेन सगळे उमेदीन करता. हो नरकासूर करता पळय आमी 3 वाडे 1 जाण नरकासूर करता. शिरफोड, बाग आणि खामामा. ओके. चल श्री पुरुष मारू महाराज की जय. चल आता मेळया आमी नरकासुराच्या दिसा. आता हांव दाखयता तेंचो वाजोवपाचो प्रिपरेशन कसो चालू आसा तो. इन फूल स्विंग आसा. आता वाजोवपाचें पळोवपाक जाय तेंचें कशें कितें चालू आसा तें हांवें पळोवपाक शकता. तेंचो इन फूल स्विंग वाजोवपाचो आतां प्रॅक्टीस चालू आसा.